उभी राहूया. देवा सुरलो हांव पयस गेला, आतां तोरी लागीं सोरता. पतको वोटो जैत्यो चोला, आतां तोरी परतून येता. जायतीं वर्सां पातकांत भोंवला, आतां तोरी उळकून घेता. बोबोयणाचेर पातूक केला, आतां तोरी माफी मागता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी आयज प्राचीत काळाच्या चवथ्या आयतारांत आसा आनी आयचो आयतार लेथारे सांडे, खुशालकायेचो आयतार. कित्याक आदी फुडेंच आमी जेजूचें पुनर्जिवनपण हातूंत वांटो घेता. आनी आयचो विशय आमच्यो कुरण्यो देवाताय केल्यात म्हूण उजवाडाक येयात. मोगाच्या भावा भयणांनो, जो मनीस उजवाडाचो मोग करता, ती उजवाडाच्यो कुरण्यो करून ह्या समाजांत जियेता. कित्याक देव उजवाड. पूण जी कोण काळोखाचो मोग करून जियेता, ती काळोखाच्यो कुरण्यो करून जियेता आनी नोस्तें जिवीत ती जियेता. तर ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना उजवाडाची भुरगीं कशीं खुशालकायेन जिवंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी दवरया. आनी जायते पावटी आमच्यो कुरण्यो काळोखाच्यो जाल्या, देखून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पृथ्वीदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumya kaglut ko, sumya kaglut ko, Krista kaglut
मागुया. ह्या मिसांत आमी खेरीतपणी मागुया. बरे भलायके पासत पावलिना मास्करेनस. देवानी आमचे भयणीक बरी भलायकी आनी बळ दिवं. तशेंच आमच्योय खासगी गरजो आमी बाबा मुखार दवरया. आमकां दर एकल्याक बरी भलायकी, काळजा मनाची शांती मागुया. देवा आमच्या कोणवाड्या बापा, आमा पातक्यांक बोगसणे दिवंक परतून तुजे वेगेन घेवच्याक अप्रिमीत मोगान तुवें एका ओजापाचो उपकार येवची लाय. तुज्या पुता जेजूचे कोस मरण आनी पुनर्जिवनपण होच मोगाचो कूट येवची आसा ती दोबाचीक पास परब आमी समरमता. तरी परब भावार्थान आनी भोगतीन पाडूंक उर्बेवून काळीज आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता वरवीं तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सगळे मुखेल यादनीक आनी तसोच चालतो लोक आपली नोश्टी घातकेपणां वाडयत गेले. हेरा राष्ट्रांची सोर्व लोजेचीं कर्तुबां सगळीं जाणां आपुणूय करूंक लागलीं. आनी सर्वेस्परान आपणाच्या मानाक जेरुजाल्यांत पवित्र केल्लें तें मंदीर तांणी बोश्टायलें. सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजांच्या देवान एका फाटल्यान एक थांबोनासतना आपल्या संदेशकारांक तांचेशी धाडले, कित्याक तो आपली पोरजां आनी आपलें ठिकाण राखूंक सोदी. पूण तांणी देवाच्या संदेशकारांच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, तांच्या उतरांची बेपर्वा केली, तांच्या प्रवाद्यांची खेबाडां केलीं. शेवटी आपले पोरजेचेर सर्वेस्पराचो राग इतलो पेटलो की दुसरो कांय उपाय ना जालो. कालदेयाचे फौजेन देवाचें मंदीर लासून उडयलें. जेरुजाल्याची दुर्गां मोडून सोडलीं. सगळ्या तांतल्या राजमंदिरांत उजो लायलो आनी मोलाचें आसलें तितल्याचोय भस्म केलो. वाटोलोलीं तांकां नाबुकोडोसरान बाबुलोनियाक परदेसांत व्हेलीं. थंय पर्शियाचो राजा सोदरेर चोडोसोर तांच्या आनी तांच्या पुतांचेर गुलामपणांत तीं जियेलीं. हे भाशेन जें उतर सर्वेस्पोर जेरेमियासाच्या तोंडी उलयलो तें शाती पावलें. आपल्या सर्वेस्पोराच्या फारीकपण दिसोर आपल्या उपोद्र्यांचे दीस सोंपोसोर 70 वर्सां सोरून वचोसोर हो दीस सर्वेस्पोराच्या बेकारपणांत उरतलो. आनी सायरस ह्या पेर्शेच्या राजाच्या पयल्या वर्सा जेरेमियाचे तोंडी सर्वेस्पोर उलयल्लो तें उतर पाळचे खातीर सर्वेस्पोरान पेर्शेच्या राजाक सायरसाच्या मोनाक स्फूर्ती दिली. तेन्ना ताणें आपल्या आख्ख्या राज्यांत अशें परगट करूंक आनी तोकप्यांचेर मारून प्रसिद्ध करूंक लायलें. सायरस पेर्शेचो राजा अशें परगट करता. सर्वेस्पोरान सर्गीच्या देवान प्रितुमे वेली सगल्यो म्हज्यो आदी केल्यात. जेरुजाल्याच्या शारांत जुदाच्या प्रांतांत आपणाच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक ताणें म्हाका हुकूम घाला. जो कोण तुमचे मोदें तांचे आख्खे पोरजेचो
ताचो देव ताचे सोबे आसूं आनी तो थंय सोडून वचूं. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडपकार. तुमचो जबाब जावं दी. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. सगळीं म्हणुया. तुजो तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. उरूं. बाबिलोनियाचे नदीचे तोडीर बसून सियोनाचे उबाळ आमकां येताले. तेन्ना आमकां रोडूंक आयलें. भोंवतणच्या हिरव्या रुखांचेर आमचीं सितारां आमी उमकोळावन सोडलीं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. तेन्ना थंय आमकां दवरून व्हेल्ले ते आपणाक गितां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडटले तेच आपणाक खुशाल करात म्हूण मागून सियोनाक गायताले तीं गितां आमकां गायात रे म्हणटाले. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. सर्वेस्पराचें गीत पोरक्याच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें? तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुसल्या हो म्हजो उजवो हात धरों. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार सगळ्या म्हज्या सुखां वर जेरुसल्याक हांव दवरिना जायत जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. भागिवत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाची काकलूत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेलोल्या तेन्ना क्रिस्ता सोबें ताणें आमकां नवो जीव दिलो. ताच्या देण्या वरवीं तुमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्ता जेजूच्या सांगाता ताणें आमकां पुनर्जिवंत केलीं आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयलीं. हे परी जेजू क्रिस्ता सोबें आमचे थंय आपलें बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेंकड्यान ताणें आपली ओप्रिमीत कृपा कळीत केली. देवाचे कृपेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचेच ओस्तोंगी न्हय पूण देवाच्या देण्यान. ह्या कामांत आमी मिजास करूं नये, कित्याक आमची सोडवण आमच्या कोरन्या वरवीं उपजना. आमी देवाची रोसना. आपणें आदीं फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या कोरन्याचें जिवीत आमी जियोंक जेजू क्रिस्ता सोबें ताणें आमकां रोचल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे बुडपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून निकोदेमाक म्हटलें, जसो मोइसेसान अरण्यान स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवता त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्या, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका कास्तीचें फर्मोण ना,
पूण जो कोण ताचेर विस्वास दिवना ताचेर कास्तीचें फर्मोण पडटलें आसा, कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुता नांवाचेर भावार दवरूंक ना. आनी हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाड सोडून काळोखाचो अदीक मोग केलो, कित्याक तांची कर्तुतबां नश्टी आसलीं. जो कोण खोटेपण करता तो उजवाडाक खांठाळटा आनी आपली कर्तुतबां असलीं ती कळून येना जावंक तो उजवाडाक येना. पूण स्वता पोरमणे चलता तो आपल्यो कोरन्यो देवा सवें केल्यात म्हूण उगडाप्यो करून येवचे खातीर उजवाडाक येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी जायते फावटी वाचलां वो कोणें सांगलां तें आयकलां आसतलें. डॉक्टर मेडिकेट्स बट गॉड हिल्स. मोगाच्या इश्टानो, जेन्ना आमी ओसोक जाता, पिडेक सांपडटा वो उपसयकाक सांपडटा तेन्ना इलाज घेवंक आमी दोतोरागेर वेता. दोतोर आमची तपासणी करता आनी उपरांत प्रिस्क्रिप्शन बरोवन दिवन आमकां सांगता, हें जरी तर तूं एक सुमान वर ओ म्हयनो भर घेत जाल्यार तुका बेगोणी फावो जातली. इश्टानो, आयच्या वाचपांनी अशेंच कितें आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान इस्रायल पोरसां आपल्या असोकतायेन देवाक अविस्वाशी जाता आनी पवित्र मंदीर ती भोश्टायता. असल्या वेळार देव इस्रायल पोरचेक सगल्या वायटांतली निवारूंक सायरस राजाक धाडटा. आनी जेन्ना सायरस राजा हो देवाचो संदेश पुरगोडटा, ती आपलें वायट जिवीत सोडून दिता आनी देव तांकां बेगोणी दिवंक गुलामपणांतली सोडयता. आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू निकोदेमाक उगडास करता. तो म्हणटा, आदल्या कोरारांत जेन्ना इस्रायल पोरसां देवाक अविस्वाशी जालीं तेन्ना एके तरेन तांचे असोकतायेक एक पिडा कशी सोरोप घास मारून तांकां मरण फावो जातालें. असल्या वेळार देव दोतोर कसो मोइसेसाक धाडटा आनी एक पितूळचो सोरोप उबारता आनी ह्या पितूळच्या सोरपाक पडले उपरांत तांकां बेगोणी फावो जाता. जाल्यार नव्या कोरारांत आमकां उगडास करता, पोरसां काळोखांत पातकांत जियेतालीं. असल्या वेळार देवाचो एकलोच पूत मनशा सैम घेता, कोश्ट मरण सोंसता आनी कुर्चार मरता आनी आमकां सासणीक जिवीत फावो करता. दुसऱ्या उतरांनी आमकां बेगोणी दिता. मोगाच्या इश्टानो, आयचो बाप कसो आमच्या जिवितांत आमी कितें व्हरया. आमकां कुडी ओतम्याची बेगोणी फावो करूंक कुर्साचें मरण जेजून आपणाचेर घेतलें आनी आमकां सासणीक जिवीत फावो केलें. आयज पर्यंत आमकां ही बेगोणी फावो जाता संदानाच्या संस्कारा वरवीं. आनी कशी काय, आमचे असोक्त पातकी सैम आमी ओळखून घेता. आमच्या पातकाची आमी दूख दवरता. याज्ञिकाक आमचे पातक आमी सांगता, निच्यो करता आनी हें पातक करिना जावं.
आनी दिल्लें प्राचीत पाळटा. मोगाच्या भावा भयणांनो, दुसरे सुवातेर आमी आमच्या सोयबाचेर नदर मारली जाल्यार आमच्या आपसुवार्थाक लागून, आमच्या अविस्वाशीपणाक लागून सोयबाचेर आमी जायते अत्याचार केला. आयज गरज आसा उजवाडाची भुरगीं कशीं जेवन ह्या सगल्या काळोखी नोस्तेपणाचेर जोयत व्हरूंक. तर आमी ह्या समाजान जियेता आसतना दुसऱ्यांक पिकोवणेची मनशां जातलीं जाल्यार बऱ्यो करण्यो करुया. थोड्या वेळान होच जेजू उंड्या रुपान ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. आमचे दर एकल्याचें वायट नोश्टें जिवीत ताच्या हातान घालुया आनी उजवाडाची मनशां जावं ताची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवीदार बाबा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या समेया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेसमलो, आंकवार मरेताय जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुरसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिवी आनी मेल्ल्यांची मंजूरी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सस्त्यांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार भावार्थान भरून आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी पवित्र सोबेंत वावुरतेल्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेक भावार्थाचे आनी पवित्रपणाचे नमुणे जावं क्रिस्ती धर्माची बुन्याद ओखोण सांबाळूंक देवा लागीं मागुया. मोगड बाबा, दयाल दिश्ट आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमचे मागणे आमचें गोंय, आमचो देश आनी आख्खो संवसार भ्रश्टाचार, फोटिंगपण, अनीत आदी पयस करून एक निती स्वताचो, शांतीचो आनी निस्वार्थाचो समाज घडोवन हाडूंक फुडाऱ्यांक आनी राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याची बूद आनी मार्गदर्शन दी म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगड बाबा, दयाल दिश्ट आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमचे मागणे आयज आमचो संवसार कोरोना व्हायरस हे महामारीचे पिडेक लागून वो हेर कुडी आत्म्याचे पिडे शिडेक लागून लाचार जाल्लो आसा. कश्टतल्या आमच्या संवसाराक देवान आपली काकलूत दया दाखोवन आमचे वेली सगळी पेस पिडा निवारल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगड बाबा, दयाल दिश्ट आमचेर घाल, विस्वासान केल्ले आमचे मागणे प्राचिताचे आनी नवसोनेचें जिवीत आमी वेंगून
पवित्रपणान आमी वाडत वचूंक आनी आमी जिविताच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं क्रिस्ताचे नीज गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. मोगड बाबा, दयाल दिश्ट आमचेर घाल. विश्वासान केले आमचे मागणे आयक. सुर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांया सुरशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची सगळी गुपी चिंतना, आमची सगळी गोलटी दुकां, आमचे यावडे आमची काळजां हेंच तुका भेटयता तोनया. तुजी बेटी बरी सगळे सवूक आमी उंड्याचे कुडके, तशेंच सवूक सोर्याचे थेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. तुजी बेटी बरी सगळे सवूक आमी उंड्याचे कुडके, तशेंच सवूक सोर्याचे थेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा, आमकां सासणाची सोडवण हाडटा ती तेणी आमी तुका संतोशान भेटयता. भावार्थान ताची भक्ती करूंक आनी असल्या बलिदानान वांटो घेतल्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत भावपणाच्या मोगान हेरां मनशांक तारुणाचे खातीर भेटयता. आमकां फावो कर म्हूण आमी खालतीपणी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोरोप छापतल्यांक मोरनांतली वाटावंक मोइजेसान ओरोण्यांत पितूळचो सोरोप उबारलो, तशेंच एमकोणांतलो सोरोप छापतल्यांक आमकां सासणाच्या मोरनांतली निवारच्याक आनी तुजें सासणाचें जिवीत दिवच्याक तुज्या एकल्याच पुतान खुर्सार उबारोवंक ओकोणीत जाणवायन आनी मोगान तुवें येवचिलें. भावार्थान ताचेर दोळे घालतल्यांक ती मोरनादीक फॉर्मोणांतली सांपडना जावं, पूण तांचें थारोण जावच्याक आनी सासणाचें जिवीत तांकां मेळच्याक तुवें येवचिलें. देखून सोमेज देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर.
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच तांणी खालस घेतली. तुका नव्या दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकाचें बोगचणे मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परूर घोटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सुम्या संवसाराच्या सुरवडणारा आमची सुरवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी प्रितुमेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पुरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती, बागयोन जुसे तिचो पोती, बागयोन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus म्हाका तुजी गरज, सुखी जमनी सोशे उदोन, उज्या दिव्या बुडबेसलेचे युद्रक चोलो बोडू बेचे, उज्या दिव्या बुडबेसलेचे Zulu bolu piche tujhe bogu magna jive na borjisu ani potvi tujhe bogu magna jive na borjisu Mitau Jisu purna karsa tela ponti tela vine katulolo ruka khando bigololo gudi santo katulolo ruka khando प्रार्थूया.
भू दयाळ बापा, तुवें संवसाराचो इतलो मोग केलोय, तुज्या एकल्याच पुताक तुवें आमकां दिलोय. हो मोग आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आनी खुर्सार उबारलोल्या तुज्या पुताच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुजें सासणीक जिवीत आनी सूख आमकां फावो करूं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सुरवेस्पोर तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आनी सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेजू बोरवासो तूं आमचो, पाक्यांक सोमतीर देव कोरपेचो, बुजवण आमचे ह्या परदेसा, कसलें सूख मेळ्ळोचो स्वर्गा, जेजू तुजो पाटलाव करता, मोसो खुरीस कांदर घेता, ती म्हाका तुजो तीर करपा, चलूंक नीर तुज्या सांगात, जेजू तुजो पाटलाव करता, मोसो खुरीस